मातीचे गणपती करतात. तसेच आता कितें जाला ही आमची परंपरा चालू आसा. मदीं तुमचें नाव कितें? माझे संजू शेठ. हांव एक आर्टिस्ट. जर हांव सरकाराचें अभिनंदन करता की तेंच्यांनी हो डिसिजन घेतला पळय POP बंदी, हे बरो डिसिजन आसा. आनी हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की जे प्लास्टर POPचे ते शाडूचे म्हणटा, पूण ते शाडूचे जायना. कित्याक आमकां खबर आहा जे हांव आतां 40 वर्सां ह्या बिजनेसान आहा. हांव स्वता तयार करूं शकता की शाडू माती कसली आसता आनी POP कसले आसता. ह्या लोकांक आतां फटिंगपणा करता जे बाजारान हे गणपती घेवन येता जावं आनी खंयसून घेवन येता. हे लोकां कडेन फटिंगपणा करता की ते शाडूचे म्हणून. पूण शाडूचे गणपती तसले नसता. शाडू माती ही वेगळीच आसता. ही आतां तयार करता कशी, आमी पयलीं सिमिटान जे काव घाली ती काव भितर घालता आनी ते POPन घालून ते मुर्त्यो तयार करता. पण हांव इतलेंच म्हणटा की तशें करचे पेक्षा तुमी शाडूचे कित्याक करिना, शाडूचे करा आनी तुमचें हें करा. हांव आनी एक सांगता की तो गणपती जवळ जवळ 6-7 म्हयने तरी विरगळना. आनी ते सांगता की 8 दिसांनी विरगळटा, 15 दिसांनी विरगळटा. पूण हांव चॅलेंज मारूं सोदता की तो गणपती 6-7 म्हयने जावं 8 म्हयने तो कसोच विरगळना. हांव तुमकां प्रूव करून दाखोवं शकता तो गणपती विरगळटा काय ना तो. इतलेंच. म्हणजे अन्य सरकार सामको वायट आसा सर. हो, हें हानिकारक आहा. ते सरकारान बंद सामकें म्हणजे सामकें हानिकारक आहा. हांव कितें म्हणटा, जे आतां बॉर्डरीचेर तुमी आतां गाडयो आडयता म्हणा, पूण त्यो गाडयो भितर कश्यो येयल्यो हे डिसिजन तुमी घेतल्यात, कशें घेतल्यात इतलेंच जाय आमकां. म्हणजे भायसून येता म्हणटा. भायसून येता. अजून पासून गाडयो भायसून येता. गोंया भायसून येता. गोंया भायसून येता. कितें आहा तुमची सरकारा कडेन मागणी? आमकां इतलेच मागणी आहा की त्यो गाडयो तुमी आतां बंद करता म्हटले गेटी, त्यो गाडयो बंद करपाच्यो. आनी हे POPचेर तर जी बंदी हाडल्या ती सारकीच बंदी हाडपाची. की ते बंद केले आनी फाटसून विकले अशें जावंक जायना. हांव गणेश शेट उलयतां. मागीर कुमारड्या. म्हाका खूब सांगून बरें दिसता की आमचो वाडो हो फेमस आसा माती कलाकारान. आनी लोक स्पेशल येता हांगा पळोवपाक गणपती मातयेचे कशें करतात ते. एक हांव तेंचे खूब उमेद दिसता. तशेंच ह्या वर्सा आमकां 15 वर्सां नंतर आमकां अनुदान 200 रुपया वाडून दिल्लेलें आसा गव्हर्मेंटान. हांव गव्हर्मेंटाचे खूब आभार व्यक्त करता. आनी आमकां एक यंत्रण दिल्लें आसा माती मोडपाचें. हांव आमच्या प्रिय आमदार प्रेमेन शेट हेचे आभार व्यक्त करता. तशेंच प्रवीण आल्लेकर पेडणेचे चेअरमॅन तेंच्यांनी आमकां उपलब्ध करून हे तिगांच्या आनी गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या तिगांचे हांव अभिनंदन करता की हे आमकां खूब गरजेचें आसलें. तें मातीन पळोवन खूब आमकां त्रास जाताले. तेंच्यांनी आमचो हो खूब फायदो करून दिल्लो आसा. हांव तेंचें खूब अभिनंदन करता. इतकेंच हांव तुमकां सांगता. हांव प्रज्योत उमेश कुंकळकार, एक मुर्तीकार. सगळ्यान पयलीं हांव आमच्या सरकाराचे हांव खूब आभार मानता की तेंच्यांनी POP बद्दल बरें डिसिजन घेतला की POP बंद करपाचें. हांव तेंचे मना पासून आभार मानता. आनी सगळ्यान मेन म्हटल्यार आतां तुमकां खबर आहा गोंयान तशेंच मार्केटान बी आनी गांवांनी सुद्दां POP खूब येयला. लोकांनी येयला आनी लोकांनी हाडला सुद्दां विकपाक. आतां मेन म्हटल्यार तुमकां सांगूंक सोदता की ते आतां विकता तेन्ना ते कशें सांगता की ते गणपती सगळे साडू मातयेचे म्हणून. सगळे लोकांकूय सांगता. परत चेकींग कोण करपा येता तांकां बी सांगता की ते साडू मातयेचे गणपती म्हणून. पूण ते साडू मातयेचे गणपती नासता. ते सदांच म्हणजे गणपती ते POPचे. पूण तुमकां सांगतना कशें सांगतले आनी कोण चेकींग करता तेन्ना की ते हेजे साडू मातयेचे म्हणून. पूण ते POPचे आसा. तुवें मातशें वळखपाक तुवें मातशें लक्ष दिवपाचें ते गणपती कशें वळखपाचें हे ते. साडू मातयेचे आनी POPचे गणपती कशें वळखपाचे? साडू मातयेचे आनी POPचे म्हटल्यार आतां पळय साडू माती जी आसता न्हू ती केन्ना तरी POP भशेन सारकी हलकी नासता. जड आसता माती ती सामकीच जड. म्हणजे आतां आमचे काय गणपती आसता तशी जड आसतात. आतां बारीक सुद्दां व्हडले सुद्दां 2 जाण 3 जाण अशें कांयच न्हू काय उखलता गणपती. पूण ते कशें
आता साडू माती असता ती जड असता आणि पीओपी असता थंय सामके हलके. पीओपीन काय आता ते हे ते घालून सारखे हलके करता ते गणपती.